गोवा 365च्या कोकणी खबराचित्रान येवकार हांव सुशांत गावस. पळयात खबरो विस्तारान. 1 जून ते 23 जुलय मेरेन गोंयांत 83 इंच पावसाची नोंद जाली. सांगे तालुक्यांत सगळ्यांत चड 8.5, सांखळे 7, केप्यां 6, फोंड्यां, काणकोण आनी पोरण्या गोंयांत दरेकी 4 इंच पावसाची नोंद जाली. गोंयांत पावसाचो नेट आतां मातसो उणो जाला. पावसाची कुपां आतां कर्नाटकांतल्यान बेळगांव, धारवाड, उत्तर कन्नड, शिमोगा आनी महाराष्ट्रांतल्यान कोल्हापूर, सांगली आनी साताऱ्याच्या दिकेन फुडें गेल्यात. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिवचल आनी सांखळे वाठारांत वचून हुंवार आयिल्ल्या वाठारांची पळोवणी केली. लोकांक बेगोबेग मजत करपाचे आदेश तांणी संबंदीत सरकारी अधिकाऱ्यांक दिल्यात. आता सध्या पयलीं तांकां दवरपाची वेवस्था कर. वयर हितून दवर जाल्यार हय डेप्युटी कलेक्टर खंय रे? आयला म्हणून कितें रे खंयच्या घरांनी गेले ते? तेरेखोल न्हंयेनूय धोक्याची पातळी हुंपल्या. न्हंयेक हुंवार आयिल्ल्यान दोनूय वटेन बागांनी उदक भरून भाटांचे बरेच लुकसाण जाला. तेरेखोल न्हंयेनी धोक्याची पातळी हुंपल्या. न्हंयेक हुंवार आयिल्ल्या दोनूय वाठांनी बागांनी उदक भरून भाटांचे बरेच लुकसाण जाला. वाळपय धरून पुराय 70 वाठारांतल्या न्हंयांक हुंवार आयिल्ल्यान बरेच वाठार उदका पोंदा गेल्यात. घरां बुडिल्ल्यान लोकांचे सामकेच हाल जाल्यात. वाळपय हुंवाराक लागून परिस्थिती बरीच हाताबाहेर गेला.
म्हादय न्हंयेचे उदक वाडिल्ल्यान बरीचशीं घरां वाठारा बुडल्यात. कांय गांवचो संपर्क तुटला जाल्यार कांय जाणांक सुरक्षीत सुवातेचेर व्हरून दवरल्यात. थाळो आमदार विश्वजीत राणेन हुंवार आयिल्ल्या गांवांनी वचून परिस्थितीचो आढावो घेतलो. भिंत तशी पडटा ते सायडीसून पळोवंक मेळोंक जाय काय खुबसून वचोंक मेळटा का घोडा घोडा माड बिंद घेतलं पुन्हा रोड दिसून खूप जाय पाणी खूप हे घर आमचे सगळे पाण्यात बुडलेले आहा सगळे नुकसान झालं सगळे फ्रीज टी.व्ही. सगळे बुडला आणि सगळे खावपा जेवपा सगळे वस्तू बुडल्या आमच्या वाड लागल्या आम्ही काय करपाचे हे बी नसतं सगळं उबं नव्हे हांगा पावले तितकच ना इतले आसतले ना आमी टाकयो पळय दवरले थंय सगळे पॉम बी सगळे ते व्हायब्रेटर आनी कितें कितें ते तोंडा वयले तोडा बस तोडार पळय जा कोण करून तुझे बाबा तिनाक पाणी भरले तसे आम्ही वयर पळले सामान बी आमचे सगळे बुडोवन सगळे हावून गेले फर्स्ट फ्लोर सगळो बुडलो. सगळं बुडलो फर्स्ट बुडोवन सगळं गुदा बी हावून गेलो नाल बी सगळे कपडे कसली आनी कितें जाली तुमकां आणि आमकां भितरल्यान हे गेले नाल गेले गुदांव गेलो ते वाटेन पंप गेलो पाण्याचो पंपाचे सगळे गेले घर बी सगळे बुडून गेला आणि आमचे कपडे काय सगळे बुडून सगळे घाण झाले फायली बी कितें आसलेले सगळे लुकसाण झाले. कितलेचे जालें लुकसाण आशिल्लें? लुकसाण आता अंदाज जातले 1.5-2 लाख. 1.5-2 लाख कितें सांगूंक सोदता तुमी गव्हर्मेंटाक काय? गव्हर्मेंट आता पळोवचें आनी कितें तरी आमकां मदत करची. रातचे जवळ जवळ चारांक उदक व्हडलें येयलें 4-4:30 तेन्ना सगळे आमच्या फाटल्यान घरान भरले आनी एक 5,000ची टाकी आसली 5 ते सगळे व्हांवून गेल्यो. मागीर 15 HP 6 पंप आसले ते सगळे पंपांनी उदक भरले ते पाड जाले. मागीर पायपां सगळ्या तरी काडली व्हांवून गेल्ली ती आनी बाकीचे म्हणजे जे कन्स्ट्रक्शन मटेरियल आसले कायली बिली त्यो व्हांवून गेल्यो. मागीर बेराला व्हांवून गेली आनी सिमीट आसले गुदावन ते पाड जाले आनी घरान मातशें उदक भरलें सगळ्या. खांडेपार न्हंयेक हुंवार आयिल्ल्यान सरभोंवतणच्या गांवांनी उदक भरला लोकांची घरां बुडल्यात. रायल्यान सरभोंवतणच्या गांवांनी उदक भरलां लोकांची घरां बुडल्यात. हांगासर उदक भरलेलें आसा आनी खुबश्या घरांनी उदक भितर पावलें. थोड्याले आमी सकाळच्यान आतां सामान शिफ्ट करता तेंच्याच घरां कमरभर उदक पावल्लें आसा आनी अशीं घरां म्हणल्यार एक 20-22 घरां अशीं उदक भरलेलें आसा. तितून एक थोडी मातयेची आसा घरां आनी एक घराक क्रॅक पडल्या मातयेचेच आसा ते आनी अशें उदक वाडत आसा. खावपा सामान आतां सद्या म्हणल्यार खंयच्या भागांनी ही सायड नियर विठोबा टेम्पल आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार आतां तांकां जेवण करपाचें सुद्दां साधन ना कित्याक सगळें सामान शिफ्ट केल्लें आसा. लोकांक सामान पिड्यार जालें सामान पिड्ड्यार जालां म्हणल्यार सामानाक उदक भितर बसोन सगळें हें जाल्लें आसा. तरी पूण आमी ते आमचे कडेन जाता तितके आमी शिफ्ट केलां. आमी सगळे भुरगे सगळे जमोन आमी ते शिफ्ट केल्ले आसा आनी वेवस्थीत सुरक्षीत जाग्यार दवरलेले आसा. म्हणल्यार उदक वाडत आसा आतां थंयचेच शिफ्ट करचें पडत जाल्यार आनी मागीर फ्लडिंग खंयच्या टायमार जालें?
हे सकाळी 7:30 म्हणल्यार उदक वाडपाक स्टार्ट जालें. तेजे पयलीं तितकें नाशिल्लें. तें उदक खंयच्यान येता न्हू, खंयच्यान उदक येतें? ही आमगेले खांडेपार न्हंय आसा न्ही, ती ओव्हरफ्लो जावन हें उदक भितर सरलेलें आसा. मुड्डेर बागान हो जो खांडेपारचो परिसर आसा थंय आज सगळ्याक उदक भरलां. जवळपास हांगा मुड्डेर 25 घरांनी उदक गेलां आनी ज्याशी घरां मातयेची आसा. तर मातयेची घरां असल्या कारणान ती फुगून एक ह्या घरांक डॅमेज जावपाची जास्त शक्यता आसा. तर अजून सरकारी यंत्रणा हांगा तशी पाविल्ली ना. तर आमी मागता सरकारा कडेन की जाता इतके बेगीन सरकारान हांगा येवन लक्ष घालचें आनी फर्दर डॅमेज जावच्या पेक्षा वेळेर लोकांक हांगा मदत कार्य करचें. आज ही परिस्थिती अशी खूब वर्सांनी उद्भवल्या. 1982 खंय अशें हांगा उदक आयिल्लें आनी आज म्हाका दिसता जवळपास 40 वर्सां नंतर ह्या अशी परिस्थिती आयल्या. सरकाराची आनीक हांगा योजना आशिल्ली की बंधारा घालपाचो आनी हांगा ग्रामस्थांचो ह्या बंधाराक विरोध आसा. तर आज ही जर परिस्थिती पळयत जाल्यार सरकारान हाजेर अभ्यास करूंक जाय की खरेंच बंधाऱ्याची ह्या परिसराक जेन्ना घालतले तेन्ना लोकांक कितें त्रास जातलो. की लोकांच्यो हित राखप हें खूब म्हत्वाचें. लोकांक त्रास करून कसले प्रकल्प येवंक जायना. तर हाजेरूय सरकारान विचार करपाची गरज आसा आनी आज प्रत्येकान ह्या लोकांक मदत करपाची गरज आसा. आमचे सारखे समाजसेवक लोकांनी सरकाराचेर अवलंबून न रावता आमी तांकां हातभार आमचे कडेन जो शक्य आसा ज्या लोकांक आज हांगा त्रास जाल्या, ज्या लोकांची नुकसाणी जाल्या त्या लुकसाणीक आमी हातभार लायतले. नांव शाणू गावडे, रावता मुड्डे सिदिल्ल्या वाडा. मागीर आमचो तेचो विरोध आसा की विरोध आशिल्लो त्या वेळेल्ले आमी तांकां सांगलें समजायलें ते बंदर बांदून येयले ते सगळे कॉमेस केले तेणी. मागीर त्या बद्दल सांगलें तुमी कितें तुमचें आसा तें आमकां दाखया म्हणून. ना म्हणपाक आमी बांदतले करतले अशें म्हणपाक लागले. पूण आमचो विरोध आसतलो. आमचो एक गांव हो धोरो जावन वयतलो म्हणून सांगलें. आतां बुडलां, आतां बुडला. आनी पयलीं बुडलेलें 82 तेजे पयलीं आनी ते पिळगे बुडलेले. अशें काही वर्सांनी बुडटा आनी अशें बुडोन तें सगळें आमकां धोरो जातलो म्हणून सांगलें आमी. मागीर बंद केलें. मागीर बंदार जालो जाल्यार ना बंद जाल्यार आमकां धोरो जातलो. ही म्हाजी म्हणणी आसा. अशें आहा मरे अशें वयतले देंवतले. गेट बंद केला फक्त सत्तरी तालुक्यातल्या पैकुळ वाठारातले म्हादय न्हंयवेलो पूल कोसळला. सत्तरी तालुक्यातले पैकुळ वाठारातल्या म्हादय न्हंयवेलो पूल कोसळ्ळो. आता उदक काढला रे.
मंगला जेव्हा पूल गोंयभरच्यान आमच्या खबराक आता घेऊया एक लहानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. तिराळीचे उदक सोडिल्ल्यान चांदेल ते कासारवर्णे मेरेनचो रस्तो उदकान बुडला. हुंवाराक लागून चांदेल, हसापूर, हणखणे, इब्रामपूर ह्या गावांचो संपर्क तुटला. मिराबाग सावड्ड्या जुवारी न्हंयेक हुंवार आयिल्ल्यान बरेच लुकसाण जाला. कांय घरां उदका पोंदा गेल्यात. साळावले धरणाची उदकाची पातळी बरीच वाडल्या. देखून सकयल्ल्या वाठारांनी उदक साठवून रावला. मिराबाग सावड्ड्या जुवारी न्हंयेक हुंवार आयिल्ल्यान घरा, ट्रक आनी एक देवूळ उदका पोंदा गेल्यात. साळावले धरणाची उदकाची पातळी वाडिल्ल्यान सावड्ड्या आनी कुडचड्या जुवारी न्हंयेचें उदक बरेंच वाडलां आनी सकयल्ल्या वाठारांनी हुंवार येयला. गांवाक आसा आनी मिराबाग हो तो ब्रीज हो जो सावड्ड्या आनी कुडचड्या जोडपाचो हो गांव मिराबाग आनी तो कुडचड्या. आनी ह्या हांगा पळयलां की कंप्लीट हांगा ह्या गांवा भितर जे उदक वयर सरलां ब्रिजा पुलाच्यान जे हो जुवारी मेन न्हंय जी साळावलेच्यान उदक सोडलेलें ते ह्याच न्हंयच्यान येता आनी तो हो जुवारीचो नीण फाटो. आनी हांगा उदक चड वयर सरलां आनी हांगा मिराबाग ह्या गांवा भितर सगळें बुडलां. एक शेड आशिल्ली गणपती विसर्जनाची ती बुडल्या. हांगा एक बारीकशें देवूळ आशिल्लें तें देवूळ बुडलें. हांगा 2 ट्रक बुडले. ते सायडीन फाटल्यान पळयता की थंय JCB जे आशिल्लें काम चलतालें ते कामात JCB आनी थंय बारीक बारीक घरां आशिल्लीं ती बुडली. आनी अशें अजून अनेक लाखो रुपयांचें लुकसाण जाल्लें आसा गांवा भितर. हो गांव हो मिराबाग हो गांव न्हंयचे धडेक तेंकून आसा आनी लो लायंग एरिया आसा ते उदक वयर चडलां. घरांक कोणाक दोतोर बागायतदार कांय कडेन लुकसाण जाल्लें आसा. एक सांगपाची गोश्ट 30 वर्सां फाटीं हांगा ह्या गांवा भितर असोच एक हुंवार आयलो आनी हांगा हो सगळो गांव बुडिल्लो आनी हांगा अनेक लाखांची लुकसाण जाल्ली आनी होच न्हंय सावड्डे जुवारीच्यान पास जाल्ली आहा. हांगा एक सावड्ड्या 30 आसा जावं तुगेलो दुधगळा ह्या गांवा भितर हो गांवूच त्या टायमार बुडिल्लो आनी त्या टायमार लोक होडीच्यान वेव्हार करताले आनी त्या टायमार 4-5 दीस होडी घालून लोकांक येवचें पडलें की दुधगळा म्हणटा वयर आशिल्लो लो लायंगा वयर आशिल्लो आनी शेत सकयल आशिल्ल्या कारणान शेत बुडिल्ली कंप्लीट आनी त्या टायमार लोक व्हड्यांनी तेवढो वेव्हार करचो पडलो. असो तर परतो पावस पडलो आनी तुमकां खबर आहा कितले दिसान पावस पडला 10 दीस पावस पडले आसा आनी पावस पडले कारणान हांगा उदक भरपूर येता आनी जर असोच पावस चालू उरलो न्ही येता त्या काळा भितर 30 वर्सांची पयलीं पुनर्वृत्ती जायना जाल्यार पुरो अशी लोकांची मागणी आसा की सरकारान हाजेर हे गांवां भितर अलर्ट करची इम्पॉर्टंट आसा की आज तुमी पळयलां की बारीक गोश्ट जाल्यार लाखांनी लुकसाण जाल्यार ट्रकूय बुडलेले आसा. हांगा ही शेडूय गेल्ली आसा ते देवूळ बुडलेला हे सायडीन देवूळ बुडलेला एक JCB बुडलेले आसा
अशें बारीक बारीक जाला तरी पूण कितें जर तर हांगा साळावलेचें उदक केन्ना वयर सट्टा साळावले डॅमाचें उदक जेन्ना वाडटा तेन्ना तें सोडटा आनी तेन्ना ह्या गांवाक बुडपाची जावं ह्या गांवाक उदक सरपाची अशी चान्सीस आसा आनी सरकारान जेन्ना अशी येता अकस्मात ज्या गांवांत भितर उदक सरलें तेन्ना लोकूय बीन हांगा उशामूल जाले अशें तर गांवां भितर चल्लें सरकारान हांगा अलर्ट करपाचें अशी गरज आसा आनी लोकांक हांगा हें करपाची गरज आसा की सरकाराचेर लक्ष दवरपाची गरज आसा गोंय तिसरे फावटी प्रौढ सावड्डेकर मिराबाग सावड्डेच्यान. पावसा उपरांत खणी सुरू जावं येतात. अंबर तिमलोन आस्त उक्तायल्या पूण खणींचे वेव्हार आदलेवरी आसचे नात हेवूय ताणें मान्य केला. सुप्रीम कोर्टाचें क्लॅरिफिकेशन पळोवचें पडटलें अशें ताचें म्हणणें. 88 खण लीज नूतनीकरण रद्द थारावपी निवाड्याचो पुनर्विचार करपी याचिका सर्वोच्च न्यायालयान भायर आयल्या. ताचेर अंबर तिमलेन प्रतिक्रिया दिल्या. महामंडळ स्थापन करपाच्या पर्यायाकय ताणें येवकार दिला. Because we have not seen the details of the corporation, but any attempt by the government to show some way that some type of mining can start in Goa, some areas can be worked and all that will always be supported by the industry. Everyone is trying their best because everybody is affected, whether it is the state, center, the people, the companies. So all of us are putting all our efforts in place to ensure that this can happen quicker than later. The CM is completely committed to the commencement of livelihoods in the mining area and he's focused on it. The government has to also make sure that whatever it does will be tested. Because remember, any action that the government has taken, the NGO moves to courts and challenges. So the government has to be that much more thorough to make sure that whatever it does stands the test of that. Because you don't want another situation that the government acts and again some court or NGO shuts us down. So we're hoping that good solutions come. We're working together along with all affected parties to make sure that we can look, can I tell you frankly, I don't want to give any dates. I can say is our endeavor as industry and state is try and begin some form of activity as soon as once this monsoon gets over. Okay. Some form. I can't say it will be like the way it was before, but now small steps till the final. At least some of it, some we activity. should hope so. So, but you don't think so? It's been delay of filing the review petition. You see, point is, there's so many things that have happened in the last 9 years. We have only worked, actually, if you think about it, 2 years in the last 9. You know, so now to undo a lot of things also is taking time, and everyone is suffering in the construct. But I'm again quite positive and hopeful that we should begin some form of activities, and I'm hoping the court also hears our matter quickly next month, so a lot of clarity can be reached. The mining corporation can be the solution. I hope it can provide some value and ideas and ways to do things. And whatever we look forward to all manners and methods in which things can happen. Exceedingly difficult, but all the big main companies have tried to ensure that they keep maximum amount of their employees employed because there are not many other opportunities for them to have. At the same time, we're still maintaining all our mines, maintaining all our locations, keeping all environmental measures in check and all that. So all of this is happening. So the industry is spending over 400 to 500 crores a year just to keep things the way they are right now. Okay. So we're hoping that business starts for everybody concerned. Yeah? So how long it will take to start the mining of I just answered. I said, you know what, it left up to me. It should have happened a long time ago. But we'll try our best. Thank you, sir. आनी आजचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोग आसचो.